नमस्कार. आयच्या मणकामत्या कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माई मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. ह्या दिसांनी जायते तियात्र पालकाचेर आयतात, जायते येत आसात आनी ह्या फुडें जायते येतले. थोडे भोव तियात्रांचेर हांवें तुमकां तो तियात्र कित्याचेर आटापलेलो आसा जावं तो तियात्र कसो आसा हें दाखोवपाचे प्रयत्न केल्यात. थोडे डायरेक्टर हांच्याशी थोडी भोव भासाभास करून तांचे विचार तुमचे मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केला. जायत्या ग्रुपांतल्यान जे कलाकार दर एका तियात्रांत वावुरतात तांकां थोडे भोव हांवें तुमच्या मुखार हाडले. तरी आसतना आयज ह्या खिणांत म्हजे बरोबर थांबोन आसलेली झरती ह्या तियात्राचो डायरेक्टर डॉमिनिक कार्वालो आसा. ताचेशी उलोवया, ताच्या तियात्रा वयर थोडे भोव जाणून घेवया. आयज बाजारांत हो तियात्र चालू आसा. डॉमिनिक बाब, आयच्या कार्यावळींत मागीर म्हाका येवकार. तर डॉमिनिक बाब, ही जी काणी आसा ती काणी तुज्या तकलेन कशी कितें आयली? तकलेन अशें करून आयली की एक फॅमिली एक डिफिकल्टी चोयलें एक फॅमिलीन कितें चलत ती. सो ती फॅमिली डिफिकल्टीचेर एक पॉयंट म्हाका मेळ्ळो आनी ती स्टोरी हांव तेश अमके भाशेन ट्विस्ट इन फ्रेम करपाक इम्प्रोवायज करीत गेलो. खरेंच आमचे जायते ऑडियन्स ही तुजी स्टोरी हो तियात्र लोकां मुखार गेल्या उपरांत तुकाय थोडे भोव मेवले आसतले. तांचे विचार कशे कितें आसले? तांचे विचार ऑडियन्सा मदें पावन ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स म्हाका बरो मेवला. स्टोरी लोकांक लायक जाल्या. सो कॉमेडी लोक म्हणटा बरी आहा आनी कांतारांय बरी आहा. आनी तेज भायर देंवतराम बाब तुवें म्हज्या तियात्रांत एक मेन भुमिका केल्या पायची, ती लोकांक भरपूर आवडल्या. खरेंच तुका देव बरें करूं, कारण एक बरी भुमिका तुवें म्हाका फावो केली. इतल्या पासतूच म्हणटा की एक टीम वर्क कसो एक पंगड घडयतात आनी ह्या पंगड सगळ्यांच्या विचारांनी मुखार वेतात तेन्नाच चड फळादीक जाता. आनीक ह्या तुज्या ग्रुपांतल्यान वावुरता आसतना हेंच आमकां दिश्टी पडटा. हय, म्हजो पंगड जो आतां म्हजो पंगड आसा तो एकदम उर्बेचो पंगड. तांचे रोगतांतल्यान तांचे मतलब नॅचरल एक्टींग तांकां सजमता. जें हांवें कितें बरयलां न्हू तें आपलेच टॅलंटेन यूज करून इम्प्रोवायज करून माचयेर लोकांक दाखयलां आनी तेंच लोकांक आवडलां. डॉमिनिक, तुजो तियात्र, पूण ह्या तियात्रांतलें खाशेलपण कितें? तुका सगळ्यां परस तुका ह्या तियात्रांत कितें चड आवडलां? तियात्रांत जें हांवें कितें बरयलां आनी जें म्हजें मना प्रमाणें हांवें बरयलें हे भाशेन हें एक्टींग जावपा जाय. एक पायचे रोल, मायचो रोल जावं हिरोईन रोल, नेगेटीव रोल करता तेच भाशेन खाशेलपण जे म्हज्या पेनाच्या वावराचो म्हज्या एक्टरांनी बरो उपयोग केला आनी म्हाका जाय तशें ताणें वाचेर एक्टींग करून दाखयलें. हें खाशेलपण म्हाका. हय, खरेंच जायते फावटी एका बरोवणाऱ्याच्या मनांत एक वेगळे विचार आसतात, पूण जेन्ना ते वेव्हारांत येतात तेन्ना ते ताच्या मनांत आसतात तशेंच जेन्ना येतात तेन्ना तो चड आनी चड खुशाल जाता. आनी हेंच आमच्या डॉमिनिक बाबान आपल्या उलोवपांतल्यान आमकां आयकूंक दिलां. म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी एक तियात्राचो धाकटोसो खीण पळोवया आनीक थोडे दुसरे कलाकार आसात तांचे लागीं थोडी भोव भासाभास करुया. बरी सुसेग घेता. उठात. हे मॉप घे आनी म्हाका हे घर साफ केलेले जाय आनी सांगतो निकिता हे घर साफ कर म्हणून असो तुवें आमकां हुकूम घालची गरज ना. हांवूय सुणी ह्या घराची, पूण हांवें म्हजी सासूमाय असो हुकूम केन्नाच घालूंक ना. ही म्हजी घरकान्न ह्या घरांत आयलेल्या दिसांतल्यान हें घर फुलां बरी फुलोवन आयलें. पूण हांव म्हणटा तुज्या भितर इतली उत्साहमळाय कित्याक? फकत तुमकां लागून. तुम्ही माझ्या क्लेटनाक तुमच्या मुठीत दवरला ते खातीर. आनी देखून तो म्हजें कांयच आयकूंक थंयना. देखून तुमकां सांगता हे घर म्हाका साफ केलेलें जाय आनी चोरी तर तुमी म्हजें आयकूंक थंय नासल्यार मॅडम वॉच. अरे, तुवें आमकां सांगची गरज ना. हें घर आमचें. आमकां जाय ते भाशेन आमकां जाय तेन्ना आमी साफ करतलीं. तुजे हुकूम आमकां चलचे ना. होय जाल्यार माय तुका हांवें सांगलेलें आसा तुज्या पुताचो फुडार कितें जातलो पळय तो. देखून तुमकां जाय तशें तुमी करात. तुमकां घर साफ करूंक जाय तर करात, ना तर. होय, आमी भासाभास कोत्ता हो तियात्र पळयलोलो
एक ऑडियन्स आमचे बरोबर आसा. म्हाका दिसता हांव ताचें नांव कांय गांव कितेंच नको तरी आसतना हो तियात्र तुका कसो कितें आवडलो? पयले फावटी सांगपाचें म्हटल्यार हो डॉमिनीक जावन आसा म्हजो गांव भाव आनी ताचो पयलो तियात्र हांवें त्या तियात्रांत कांतार म्हणलोलें की तुजो सांगाती कोण आनी तेचे भाशेन एम बॉयर आनी आमचो मिनीन मारिनून म्हणलेलें कांतार म्हळ्यार हो एक आमचो अपकमींग डायरेक्टर आनी ताचे तियात्र फॉरेन बरोवपी बरें आनी हो तियात्र थांबोन आसलेली जोरती हाची स्टोरी म्हाका इतली बरी लागल्या. स्पेशली ज्यो एक्टर आसात ती अपकमींग एक्टर्स देखून बरें करतात आनी मागता लोकां तांय हे आमचे अपकमींग डायरेक्टराक तुमी मुखार आदार करूंक आनी हो तियात्र खरेंच तुमी पळोवंक आनी बऱ्यांतली बरी स्टोरी तियात्राची. थँक्यू. पळय तुका तियात्र चलता आसतना तुवें पळयलां आसतलें जी कॉमेडी एक पार्टींतल्यान कॉमेडी भायर सरता. खूब आदीं अशे पद्दतीचे तियात्र जाताले. हालीं काळांत फकत रोड शो घालून ह्या तियात्रांचो जो खरो अर्थ आसा तो मातसो उणो जायत गेलो. हातूंत तुका कितें तरी दिसता? कॉमेडी म्हटल्यार कॉमेडी जे आमचे भुरगे जे यंग भुरगे घातल्यात ते कोत्तेलेत आनी म्हाका तांची कॉमेडी बरी लागल्या. सांगपा म्हणल्यार बरी लागल्या आनी जी कांतारां मोडल्यान ती देखून मिनींगफूल कांतारां आसात आनी फॉरेन्स अपकमींग ते आनी मुखार ते बरें कोत्तेले म्हणून हांव आवडटा. पळय तुमचें नांव? म्हजें नांव जॉन फेर्नांडीस. आमकां दिता अशें म्हणूंक जावचें ना मोजान कित्याक जायते दिवूंक आमकां फाटी सोदता. पॉलिटिशियन आपले चिंतून कायद्याचे पावणे ते विसरून भाशणां दिवून आमकां पोरचेक रोडयता. गोंयांत जायत्याच ऑफिसांनी मिठाई घालूंक पडटा बोल्सांनी. आपलो फायदो चिंतून पोरचेक पोचयता. आपल्या चिंतना उदेशी भारत देशाचे नागरीक जावन आमी मनीसूय आमचो कायदो विसरता. कचऱ्याची पोती गाडयेतान आमी शेवटून मागता. चिंतिनात कोणाक त्रास जायत म्हणून ताचो गाडी चलयताना तोन्ने रोगत मात कोण चिंतिना. ते चिंतात रस्तो म्हूण आपल्या बापायचो. म्हजे बरोबर ह्या खिणांत एक विनोदी कलाकार जो पालकाचेर लोकांक हांसोवपाचें काम करता. थोडी विनोदी कांतारांय म्हणटा आनीक खंयच्याय एका डायरेक्टराक तो आपलो आदार आनी सहकारूय दिता. जेन्ना माची मांडावळ थोडी बहुत सांबाळपाची आसता त्या खिणांतूय त्या वेळारूय तो गरजे आकांताक पावता. रोनी हाच्या कार्यावळींत येवकार दिता आसतनाच थांबोन आसलेली जोरती ह्या तियात्राचे तुजे अनुभव? बरो म्हाका लायक जाला तियात्र लायक जाला. स्टोरी तेगे काडप सदां बरी. स्टोरी लायक जाल्या ही पाटी तेगे स्टोरी बरी आहा, कॉमेडी बरी आहा आनी आमी कॉमेडी कोताय. थोडी कॉमेडी काटाय म्हळ्यार शॉर्ट एंड स्वीट कोताय पूण लोकां हांसयताय. लाफ्टरूय हाडटाय बरी आहाय. कांतरांय बरी आहाय आनी कॉमेडी कांत गायल तोय बरो आहा. आमी हे भाशेन कोन्न ताका आमी वयर काडटाय. ह्या आदी डॉमिनिकाचे केन्ना तरी तियात्र तो न्हेसला? हय हो तेगेलो चवथो रावंड म्हणजे चवथो तियात्र तेगेलो नाचेल तो. जायते हांवें केले तेगे सोलो बोलो म्हळ्यार तितून गेले ते बरो आहा. तेगेलो स्टोरी बरी आहलोली. तेगली तेज्या पयलीं आहलो ती स्टोरी बरी आहलोली. तेगे रायटर बरें जाता. कॉमेडी बी अशें करून कांतरां बी बरीं आसताय. कांतूय बरो आसताय. बरें आसात तेगेले. म्हाका दिसता तुवें ताच्या खंयच्या तरी आदल्या तियात्रांत खंयचे कांतार म्हटलेले दोन वडी उगडास आसतल्यो? गेले ते पाटी म्हणून तें आसतलें. गेले ते पाटी कांतराचें. म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्साक दोन वडी. मनशाक साय जालेली ओस मेवना तर देवा कांगोण आमी कोताव. मागलेल्या वेळार आमकां मेवना तर देवाचें नांव घेवंक विसोताव. खाता ते भशेन केन्ना तुकचें न्हय सोबे माजार सांगताय हांव. केलेली आंगोण फारीक करीत तर देव कृपेचें घालतलो बेसांव. रोनी खरेंच उगडास करून तुवें कांताराच्यो 4 वळी गायल्यो त्या पासत तुजे उपकारी हांव. कारण म्हज्या जी विनंती हांवें तुमकां केली ती तुवें मानून घेतली. रोनी फाटल्या तियात्राची जी कॉमेडी आसा ती ताची जावं त्या आदीं जे तियात्र आसले आतां जे कॉमेडियन आसात तेच आसले तुजे बरोबर?
गेल ते पाटी आलं म्हणजे होय तेचे आहे आमगे कॉमेडी तेचे आहे गेल ते पाटी आलं तेचे एक पाटी आहे कॉमेडियन म्हणटच तुजें तुका ताचे हे आदीन जे तियात्र बरयल्यात तांतलो खंयचो तियात्र तुका चड आवडलेलो म्हाका गेल ते पाटी हेच पोरी गेल ते पाट चड सारको कॉमेडी हें बी सगळें बरें केलेलें बरी कॉमेडी केलेलें कांतरां बरी आहलेलीं हे पाटी बरें आहा सगळें म्हणून बरें आहा कांतरां बी सगळें कॉमेडी आयज पासून तूं कितल्या तियात्रांनी आसला जालें हांव सांगता म्हळ्यार सन 82 असो नाचो लागलो 82 असो नाचो पासून नाचत आहा तियात्र म्हणजे 2 वर्साक तूं नाचत हय अशें करून कितले सुमार जाले आसतले आसतले चिलां 20 देखून लास्ट 20 आसतले 20 आसतले हय ह्या सगळ्या तियात्रां मदलो खंयचो तियात्र तुका सगळे जे तूं नाचला ज्या ग्रुपांनी तूं वावुरला तांतलो तुका बरो असो खंयचो तियात्र लागलो म्हाका म्हणटाय तो तेगे डॉमिनिकालो तियात्र म्हाका लायक जाता तो एक तेगेलो तुज्या नांवा खातीर तो म्हाका सारको तियात्र लायक जालो तेगेलो तुज्या नांवा खातीर बेस्ट आहलो सारको बरो कित्या title. पासत बरो आसलो तेगे ते एक स्टोरी वेगळीच आटी आहलोली तुज्या नांवा खातीर म्हळ्यार तशें करून स्टोरी हे भाशेन एक हेंय आसताय आनीक अशें करून बरें हेंय आसता तेगेलें अशें करून बरें सीन दाखयता तो आनी बरें अशें करून स्टोरी बरी आसताली आनीक अशें करून आमी कॉमेडी बरी करप कांतरांचेर आनी अशें तेगेली मांडावळ करून बरी आळटणे ताका लागून ओके आहा बरें आहा तियात्र